लुकासो शुभ वर्तमान अवसर 16 वळी 1 ते 13 वयर कितें बरयलां अनितीचो कारबारी आमचे कारभार अनितीचे जाल्यार भाव भयणी इत्त परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां येता खंयचेय कारभार जावं दी तुवें तुजें चलोवचें घर चलोवचें तुजें अनितीचें कारभार जाल्यार या तुका दिल्लें काम खंयचेंय काम जावं दी सोम्याच्या सेवेंतलें काम जाल्यार अनितीचें कारभार पण जाल्यार तातूंत बेसावना अनितीचो कारभारी वो कारभारी कितें करता आयका तुमी आयकलें जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी हाणें ताची आस्त विपडल्या म्हूण धन्या लागीं फिर्याद गेली सभारपडी आमच्या मतीन येता न्हू ग्रस्ता कडेन कितें उणो तो अशे पयशे करचिता पियोन्या करचिता जेवणा करचिता पाट्यां करचिता हांवें इल्लें सोरल्यार कितें सभाजांच्या मतीन ती आसा तो करता तुवें करचें गी हांवें ताजे इल्लेशे लुटून आपासून ताका हळे तुज्या फाटतेक हांव इतले करशिलात म्हणून ते तुका फायद्याचे कितें पयशे आज साबार जाणां तशीं करतात दुनिया कडेन कुसतात ग्रेस्कायन कुसतात ना तुज्या विश्वासेपणान तूं काम कर तुज्या विश्वासेपणाक ताणें तुका दिलां जाल्यार तें तुजें बहुमान न्ही ताजे कडेन आसा तो विबाडता देखून ताका विबाडूंक हांवें सोडून जो देखून ताका सांगनासतना हांवें आसा न्ही तें वाचूंक आतां वेळ ना हातूंत आसा न्ही अपोस्तलाच्या कृत्यांत अनानिया आनी सेफिरा म्हणलें आसलीं गी ना तांणी कितें केलें तांचो जागो विकलो म्हणून आनी कित्याक पासत विकलो खंयच्या उद्देशान विकल्लो तांणी तें न्हू तेच्या पांयाक तशें शाण धरूंक पळय मू जाल्यार गुटान तांणी एक वंटो कितें केल्लो कितें जालें दोगांय पयलें अनानिया मेलो आनी उपरांत ताज्या मोड्यान तें पूर्ण भायर भितर येताना हें मेलें भाव भयणीनो ग्रेस्त मनीस म्हणून ह्या कारभारान कितें केलें आयका हाणें ताची आस्त विपडल्या म्हूण आस्त विबाडली ना तुजें कारभारीपण तुका दिलां तर तुजें प्रामाणीकपण तूं दाखय ताज्या पथकाक तूं कारण न्ही ताजे कडेन आसा तो विबाडता म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां लुटूंक अधिकार ना आनी धन्यान ताका आपोवन म्हणलें हे कितें हांव आयकतां तुज्या कारभारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी ह्या फुडां तुवें हांगा कारभार चलोवंक जायना सीधा सांगलें ताणें कारभारीपणाचे लेख तूं म्हाका दी कित्याक धन्याक गळीत जाला ताणें लुटला म्हणून विबाडला म्हणून देखून सीधा सांगता ह्या फुडां तुवें हांगासर कारभारपण दाखोवची गरज ना म्हणून आनी तो धाडो पळय कारभारी हें कितें करता तवळ तो कारभारी आपणाक इतल्याक चिंतूंक पडलो म्हजो धनी म्हाका कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा खंडीत काडता आनी वायट करतना अन्याय करतना सोडटात की गेट आउट म्हणटा हांव आतां कितें कितें करूं खंडू म्हाका त्राण ना भीक मागू म्हाका लज दिसता म्हाका कामांतलो काडतस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरान घेशे हांवें आतां कितें करीचे तें म्हाका समजलें आतां ताणें केल्लें सारकें म्हूण दिसता की तुमकां ताणें केल्लें सारकें म्हूण दिसता की पूण ताका दुसरी वाट ना म्हूण तो म्हणटा आतां हांव कितें करूं सांगून हांवें कोणूक तांक ना भीक मागूंक लज दिसता वय मू हांव कारभारपणार आसलो मॅनेजर जावन आसलो आतां हांवें मॅनेजर जावन आसल्यार म्हाका कोणूंक धाडल्यार जाता कारण कोण त्यात मॅनेजर जावन आसतना तुज्या प्रामाणीकपणान तुवें काम केलें जाल्यार तुका त्यात कंपनीचो मॅनेजर करतो की तुका वयलो पोस्ट दितो हाजे पयलीं हांवें आयकलां न्ही गी ती तालेंताची मोपार 5 आसल्यांनी आनी 5 गर्ल्स येयली धन्यान कितें म्हळें शाबास विश्वासी आनी पातयेच्या साकरा तुका आनी 10 शहरांचेर हांव कारभारपण चलोवंक दिता आज साबार जाण पळय तांच्या विश्वासीपणा वरवीं प्रामाणीकपणा वरवीं आज उंच स्थानाक पावल्यात भाव आनी तूं आनी हांव आमच्या ह्या संवसारी जिवितांत आत्मीक जिवितांत जितले आमी प्रामाणीक देवा मुखार तितलो देव तुका उंच उबारता कितलो तूं विश्वासी तितलो देव तुका उंच उबारता काल आमी आयकलां न्ही उत्तीम सेवाक जेन्ना तूं ताजो उत्तीम सेवाक जाताय तो तुका विश्वासी हें तो करतलोच म्हण तेसलोनिका घरांक ताणें बरयलां न्ही ह्या 5:26 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 जाणें तुमकां आपोवणे दिला तो सदांच विश्वासी तशें आसता
हे तो करतलोच तूं ताका विश्वासी रावल्या तो सदांच विश्वासी आनी तो करतलोच कितें ताणें बसयलां तें तुका दितलोच.